जेजू क्रिस्ता 3 दीस फोंडांत विशेव घेवन तुजेर विश्वास दवरतले फोंडू तुवें पवित्र केले. अशें जरी कुडी निकेवपूंक ते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो बरवसो वाडयतात. हे आमचे प्रार्थना मानून घे. ह्या फोंडांत हांगासर निकेपिल्ल्या सर्व बाबा भयणींक शांत विशेव मेळो. थंच आमचे पुनर्जीवनपणू आनी जिबीत देखून तांकां पुनर्जीवन करतस तुज्या मुखामळाच्या बुसवाडान सासनाक प्रकाश भोगूंक तांकां पावय. तूं जियेताय राज करताय ससनाच्या ससनाक. देवाचे उतर आमी आयकुया. सांज वावन बरयलो बांजेल अध्याय 5 ओळ 20 आनी 4. सतस हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हज्या उतरांक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत मानता ताका सासणीक जिबीत मेळटा. ताचेर ख्यास्तीचें फर्माण पडचें ना. तो येदोळ सुमरणांतलो उतरोवन जिबिताक येवन पावला. देवाचें उतर. वाखाणी तुका क्रिस्ता. हांगासर देवाचें उतर कितलें प्रभावाचें म्हणलें जेजू आमकां सांगता. जो कोण म्हज्या उतरांक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत मानता. देवाचें उतर काली उतरान बरयल्लें मातच न्ही, जेजू जावन आसा शब्द म्हणटात उतर. त्या देखून जो कोण ताका सत मानता ताका जिवीत मेळटा. ताचेर ख्यास्तीचें फर्माण पडचें ना. हांगासर निकेपिल्ली आमची मोगाची खंडी जावन देवाचें उतर तांणी वाचलां, आयकलां, नियाळ केलां. त्या उतराच्या प्रेरणान ताची जिबीत बाबाटी जिबीत जियेल्यांत येवकारिस्ताचें बलिदान भेटोवन पवित्र येवकारिस्तांनी घेतला. हे सकड तांकां पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून जियोंक तांकां साथी जाला. त्या देखून आमचे मागणें तांकां सासणाचें जिबीत तांकां फावो जावं दी. जर तर पुलगुर्तींत आनी कितें आसात जाल्यार आमचें मागणें, आमचें दान धर्म, आमचो त्याग सॅक्रिफीस तांचे पथूच आमी भेटोवया आनी सासणाचें इनाम देव तांकां दिवं दी म्हणून आमी मागया. जिबिताचें तेणें दिवन तुज्या अमर जिबितांत आमकां भागीदार केल्याय. ह्या जिबिताचें मोल समजून सदांनी तुजे थंय उपकारी मनान जियोंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. ह्या संवसारांत अंतरलेल्या आमच्या बाबा भयणीक सासणाच्या जिबितांत वांटो दी आनी तुज्या भक्ता समेत सासणाचो संतोष भोगूंक फावो कर म्हूण आमी मागता. ह्या घडये मरणाचे तडीर आसल्यांक बऱ्या मरणाची कृपा फावो कर म्हूण आमी मागता. अवघडा बली जावन अवचित मरण पावल्यांक आनी फावो तयार नासतना मरण पावतल्यांक तूं तांचो आसरो आनी आदार जा म्हणून आमी मागता. हांगासर मरण पावल्ले आमच्या कुटुंबाचे सांदे, जशें आमच्या कुडीचो हर एक भाग आमकां गरजेचो मोगाचो, तेच बरी आमच्या कुटुंबाचो सांदो ते जावन आसले ते आमकां मोगाचे तांचे पासत आमी प्रत्येक जावन मागता. तांचो शेवट जावन आसा सर्गींचे राज तांची आशा जावन दी. देवाक रूप पळोवचें हे भाग देव तांकां फावो करून दी म्हूण आमी मागया. आनी जेतून शिकयल्या मागणें सांगाता मागया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आमकां दी आनी आमचे सुकल्या आमोशिता तशें आमची पातकां आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिनाका. स्वर्गांतल्या आमकां निवड. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थीत आहोत. तुज्या मेल्ल्या सातरांची हांगासर निकेपिल्ल्यांची काकुळट कर. आपल्या करण्यांची शिक्षा तांकां दिवं नाका, कित्याक तुजे कुशी पाळूंक तांकां मौन आसले. खऱ्या बाबार्थान हांगा तांकां बाबार्थ्या थंय एकवट आयलो. त्याच बरी तुज्या काकुळटीन सर्गी देवदूताच्या वरांत तांकां स्वागत मेळोवं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. देवा तूं भक्ती बरीत मागण्यांक कान दिताय. आज हांगासर मरण पावल्या निकेपिल्ल्या आमच्या बाबा भयणी पासून मागूंक आमी हांगासर जमल्या. हांगासर निकेपिल्ल्या आमच्या कुटुंबाच्या आमच्या फिरगसकारांक सकडांक
विसलेल्या सांगता सर्गींच्या सुखांत वांटोला बोई क्रिस्ता आमच्या सोम्या बुरवी सासनोचा विषय सर्वेश्वरा हांगाला बोई आणि प्रकाश तांचेर पावकाई समाधानी ते विषय देऊन दी आमेन. जशी तळ उदका जरी एकमेरो त्रेता तशे आत्मो लाले जाये देवा आत्मो मुजो भोवतानेला तुका मुजा जीवा केदा तुझे मुखार पडन पडेन तुका देवा जशी Santo Santo mi udak ओढतेल्या सर्व बापा मरण पावल्या सटकड बाबा पडी बसत मातिया आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र साव जरा समकाय तुझे कुशी सर्गा जाता तशी संसारांचा आमचो दिसपडतो ग्रास समकाली आम्ही आमचे सुकले आंबोक्षिता तशी आमची पातकां आंबोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका सोरटांतल्या आमकां निवार मोरया मायची ससाय आमी मागया नमान बरये कृपेन बरोले समी तुझे सांगता जी आमी त्या तू सदी सदैव फॉर तुझ्या कुशीचो जेसू आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमी महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक सर्वेस पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सवे आसो सर्व पदवेदार थेपू बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तशें सांगासर केपिल्ल्या आमच्या फिरगजगारांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आनी सदांच राबो आमेन. निमाणें गीत जाणा आसा एक रात